आमी हो येयल्ल्या वर्सा इतलो बरोच देखावो करतात आनी ह्या फावट आमी मातशें चड बरें चिंतलें की जे आतां इल्ले इल्ले विलूप्त जाता आमच्या गोंयची अस्मिताय कितें आसा आमची ती दायज ते खंय तरी शेणटा खंय दिसपाक लागले म्हणून दिसलें की आतांच्या जनरेशनाक इल्लें इल्लें दाखोवचें की आतां पयलीं कितें आसलेलें आनी आतां कितें दवरलां कितें त्या खातीर आमी हो सुंदरसो देखावो केलो जो फूल आमी स्वता स्टाफान केल्लो आसा आनी हाज्या खातीर आमकां ऑलमोस्ट 1 म्हयनो लागलो आनी तशेंच आमी फूल ड्युटी करताली म्हाजो स्टार्टींग वर्कींग डेज आसा ते स्टार्टींग कोर्टांनी करताले हांव आनी सांजचे हांगा येवन करताले तशेंच हांच्यानी म्हाका खूब हातभार लायला आनी स्टाफांक हांव थँक्यू म्हणटा कारण हांच्यांनी इतलें आमची ट्रस्ट दवरून आमकां हें काम सोंपयलें सो आतां आमी जितले ड्रॉइंग बीन केला ते एकाक एक बारीक डिटेल आमी सारकें सांबाळून केला की ज्या पळोवपी मनशाक आहा ते सगळें बारीक सारकें दिसचें की आमी कितें दाखोवंक सोदतात ते हे भात सुद्दां आसा ते पॉल सुद्दां न्हू ते खरे भात आमी हांगा हाडून लायल्या आनी हांगा जितले आमी ते शोंदरी म्हण ते कितें इळे बिळे म्हण सगळ्यो आमी घरांतल्यो आमच्या घरान ज्यो दवरलेल्यो लोकांनी त्यो सगळ्यो आमी हांगा हाडून मांडल्यात। जेन्ना भक्तगण येतात दर्शन घेवपाक येतात तेन्ना कितें तो देखावो पळोवन तुमी कितें सांगतात? हांव म्हणटा की ह्या भक्तजनांक कळोवंक दाखोवंक सोदता की तुमी हे पळया आमी जे सांडयलां तुमकां तें दिसोंक जाय हांगासर कितें दवरलां तें तुमी हे आतां खंय आयज म्हाका दिसता खूब लोक अशे आसतले जिणी ही आतां यूज ना ती वस्तू म्हणून विकला आसतल्यो खंय दिला आसतल्यो तश्यो त्यो जपून दवरूंक जाय तुमचें आमचें दायज आसा हे आमचें गोंयचें सगळें आसा शेतकार भात हे सगळें आमचें आसा। हो जो आमचो देखावो केल्लो आसा तो इको फ्रेंडली आसा आनी हो संपूर्ण देखावो आमचे पुलीस स्टाफ टोटल स्टाफांनी केल्लो आसा तितूंत भितर आमचे लेडीज जावं जेंट्स जावं सगळ्याचो हातभार आसा आनी हो देखावो करपाक मुख्य कारण म्हणल्यार कितें आयज काल आमी पयला आसतले पारंपारीक जो आमचो वेवसाय आसा शेतीचो वेवसाय खूब कमी प्रमाणात जाल्लो आसा म्हणजे जे न्यू जनरेशन येता तेंच्यांनी शेती कडेन मातशें दुर्लक्ष केलां आनी आमचे जाणटे आसात ते अजुनूय शेती करतात सो ह्या न्यू जनरेशना खातीर तांकां प्रोत्साहन दिवपा खातीर आमी ठरयलें की शेताची हे जे आसा पळय न्हू ते लोकांनी परत घेवपाचें आनी परत आपणाची ट्रेडिशन चालू करपाचें त्या हेच्या आदाराचेर आमी हे आयज थीम करून गेल्ले आसा। नमस्कार, आमी सांगे पुलीस स्टेशन आसा। सांगे पुलीस स्टेशन म्हणले नंतर गोंयाक भितर प्रसिद्ध अशें आसा कारण वर्सान गणेशोत्सव जेन्ना हाडटा गणपती जेन्ना पुजता तेन्ना देखावो वा आगळो वेगळो देखावो जो आसा तो पुलीस सांगे वयले करतात आनीक अशें पळयतात की आमी पुलीस ड्युटी करता आसतना जेन्ना गणराया कडेन जेन्ना अशे पद्दतीन जेन्ना देखावे साजरे करता ह्या देखाव्याचें खंय तरी हें करपाक जाय। पुलीस दीस रात काम करता आमची खातीर करता हे जनतेने तितलेंच रिस्पेक्टान पळोवपाक जाय। हांगा जो देखावो दाखयला हो देखावो खंय तरी आमचो पुर्वजान खंय तरी सांबाळ्ळ्या शेती वेवसाय जो आसलो तो शेती वेवसाय खंय तरी आयज तृप्त जायत गेल्लो आसा अलिप्त जायत गेल्लो आसा आनी शेत जें आसा तें खंय तरी करपाचें रोवपाचें बंद केल्लें आसा। युवा पिढी जी आसा युवा पिढी इझिली अवेलेबल जें जाय तें सगळें हें करता। आतां सोसायटी गव्हर्मेंटान ज्यो स्किमी हाडल्या 3 रुपयांनी BPL APL ही जी कार्ड आसा तेका लागून शेतां सुद्दां कोणी सोडून दिल्लें आसा कारण शेतांत काबाड कश्ट करता आसतना खूब त्रास जाता हेजे खातीर ही शेतां लुप्त जाला। पूण सांगेच्या स्टाफान जो पुलीस स्टाफ आसा तेणी परत एकदां हें खंय तरी आमचें पयलींचें शेत जें आसा शेती वेवसाय जो आसा तो परत एकदां करपा खातीर एक प्रोत्साहन दिवपा खातीर हो देखावो जो फाटल्यान तुमी पळयता तो दाखयलो आसा आनी हे करपाक उद्देश जो एकच आसलो तो आसा आमी परत एकदां शेती वेवसाया कडेन वळपाची गरज आसा। हे हितून भितर सगळे जे आमी पळयता बारीक बारीक आमी जे शेताक हितूंक लागताले ती सगळी साहित्य जी आसा ती गणराया कडेन दवरली आसा। लेडीज स्टाफ जो आसा हांकां खरोखरच वाखाणण्या जोगी आसा कारण एक चेडूं भुरगीं जावन जेन्ना इतले सपोर्ट करून जेन्ना असो जेन्ना देखावो हाडटा तेन्ना आमी सुद्दां ह्या देखाव्याचें खंय तरी पुनर्निर्माण करपाची गरज आसा। जो आमी म्हणटात पयलीं शेत राखपाक जो माटोव घालताले किंवा अशें माटवाचेर रावन शेताची राखण करप गणपती आयज म्हणटात की तुमी शेत रोय तुमकां जें पीक आसा तें आपूण दितलो ह्या हितूंतल्यान हें सगळें सिद्ध केल्लें आसा। परत एकदां इन गोवाच्या मार्फत आमी पळयता जो सांगेचो स्टाफ आसतलो हेजी पयलींची वर्सान पळयताले वर्सान वर्स पळयता की अनेक वर्सां जो स्टाफ प्रामाणीकपणान काम करून आपले स्वताची ड्युटी करता आसतना सुद्दां अतिरिक्त ड्युटी म्हणटा तेची गणरायाची करता आनी गणरायान तेंचे आशिर्वाद घालचो। इन गोवा परत एकदां ह्या स्टाफाचे तशेंच आमी जनता जी आसा किंवा आमचे भक्तगण आसा तेंच्या मुद्दम येवचे आनी ह्या गणरायाचें दर्शन घेता आसतना जो इतिहास जो आसा आमचो जो इतिहास हांगा दाखयल्लो आसा जो इतिहास म्हणटा तोच हांगा देखाव्याच्या स्वरुपान दाखयल्लो आसा तेजो अभ्यास करचो। इन गोवा ती उदय देयकर सांगे।